एक्सायज अधिकाऱ्यांनी शुक्रारा पत्रादेवी सोरो जप्त केलो. परमीट नासतना गाडयेंतल्यान हो सोरो गोंयच्यान महाराष्ट्रान व्हरताले. सुमार 1 लाखाचो सोरो जप्त केला. सकाळी 7:30 एक्सायज अधिकाऱ्यांचे टिमीन सोऱ्याची गाडी गोंयच्या शिमेर आडायल्ली. गाडयेचो ड्रायव्हर आनी क्लिनरान खंय फुज्यो काडल्यो. अबकारी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी पत्रादेवी चेक नाक्यार गाडी आडयली. गाडयेन सोऱ्याचे बॉक्स मेळ्ळे. परमीट मागले तेन्ना खंय गाडयेचें परमीट ना म्हूण ड्रायव्हरान सांगलें. ड्रायव्हर आनी क्लिनर खंय पळ्ळे. एक्सायजाच्या टिमीन सोऱ्याची 194 बॉक्सां जप्त केल्यात. गाडी गोंया सावन महाराष्ट्रान वताली. टोटल 194 बॉक्सीस आहा ती गोवा टू महाराष्ट्र वयताली. तेन्ना आमी गाडी आडयली एग्जॅक्ट 7:30. तेन्ना आमी ताका विचारलें तुजे कडेन परमीट, ट्रॅवलिंग परमीट आहा काय म्हणून. तेन्ना तेणें सांगलें आपले कडेन परमीट ना म्हणून. तेन्ना आमी ती गाडी सीज केली आनी वयर घेवन येयले. अंदाजे अरावंड 1 लाख, 1 लाखा पर्यंत. प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर. दाबोळे विमानतळावेल्या पे पार्किंग कॉन्त्रादान दाखय लिपय चल्ल्या. पार्किंग करतल्या गाडयांक दितात ते स्लिपीचेर कितली फी, तारीख, टायम कांयच सारको बरयनात. गाडयेचो नंबरूय कितेंय कितें बरयतात. दिसाक कितल्यो आनी खंयच्यो गाडयो आयल्यो तेंय कळप कठीण. स्लिपी कित्याक सारक्यो बरयनात काय म्हूण स्टाफाक विचारल्यार जापो खंयचे खंय. स्लिपी भरतात पेनान, विचारल्यार सांगतात मशिनां खंय सारकी चलना. पळयात रिपोर्ट. दाबोळे विमानतळाचेर सध्या नाका जाल्ल्यो गजाली चल्ल्या. यो वच करतल्या गाडयांच्या बाबतींत सुरक्षा वेवस्थेचें खोबरें जालां. एअरपोर्टार खंयची गाडी आयली, कितले वेळ रावली, पयशे कितले दिले, कसलीच नोंद आनी हिशेब सारको ना. मनान येता तसो कारभार चल्ला. गाडयो पार्क करपा खातीर थंय दरेक गाडयेक प्रेस थारायल्लो आसा. पूण ही स्लीप पळयात, तातूंत फी, तारीख, कितल्या वरां खातीर पार्किंग कांयच नोंद ना. गाडयोचो नंबरूय भलतोच ठोकून दितात. गाडयो पार्क करतल्यांनी विचारल्यार थंयच्या स्टाफा कडल्यान जापोय सारक्यो येनात. 5 मिनटां पार्क केल्ल्या गाडयेक दिसाचे पयशे घेतात. हे स्लिपीचेर हिंगा डेटूच ना, फक्त हिंगा व्हेकल, हिंगा एमावंट ना, टायम कितलो घेवन रावपाचें कांय बरयलेलें ना आनी कितले पयशे वा चार्जीस जातले तेवूय ना. ही स्लीप आहा पळय हेजेर डेट आहा आनी हेजे कितले पयशे घेतले म्हाका खबर ना. हे आतां हांव काल येयलो ना. तो इसमें डेट नहीं है और कुछ भी नहीं है, खाली ऐसा ही स्लिप दिया हुआ है. हाँ, मैं पूछा तो कुछ बोला नहीं, जाओ बोल के बोला वो लोग. जाप विचारल्यार थंयच्या स्टाफाच्यो जापो आयकात. वो लोग को खाली डेट ही दिया था ना आप? नहीं, नो डेट. और मैं दिखाया तो टाइमिंग हो सर उसमें एक बात सुनिए आप, ये मशीन है ना, ये लॉक हो गया था, मतलब लॉक टू प्रेस. अब भी 5 मिनट हुआ, 5 मिनट हुआ, उसके पहले लॉक नहीं हुआ. अभी उन्हीं से बात कर रहा था मैं मशीन वालों से. अभी मशीन भी ये नए लाए हुए हैं अथॉरिटी ने बोलने के बाद में. तो अभी ये मशीन चालू हो गया है. कभी अब भी हो गया? 5-10 मिनट से बंद था ये ऐसा. तो अभी ये कल क्या हुआ? कल मशीन को क्या हुआ था? कल भी नहीं था ना, कल भी वैसा ही लॉक हो गया तो वो उठा नहीं रहे थे. नहीं नहीं नहीं, मशीन आके सर 8 दिन भी नहीं हुए अभी. स्लिप के ऊपर डेट नहीं, टाइम नहीं, कुछ नहीं. टाइम है क्या डाला? टाइम है, डेट है. डेट नहीं डाला उसने. हाँ, गाड़ी का नंबर है? गाड़ी का नंबर नहीं उसमें. क्यों नहीं है? वो तो कंप्यूटर हमारा खराब हो गया. कंप्यूटर वो हाथ से लिखा है ना? ये अभी अभी चालू किया कल से, कल से, कल से, कल से चालू किया है. दाबोळेचेर दिसाक देश विदेशी टुरिस्ट धरून 2-2.5 हजार पॅसेंजर देंवतात. मात कोण आयलो आनी थंयच्यान खंय गेलो ताचो पत्तो लागतलो एअरपोर्टार येवपी गाडयांची कसलीच लेखी नोंद ना. स्लिपींचेर अर्दकुटी म्हायती, गाडयांचे चुकीचे नंबर, गाडयेचो वेळ आनी तारीख बरयल्यार बरयली. सुरक्षेकूय कुटयाळाक लावन कारभार चल्ला. प्रुडंटा खातीर दिशान परब. इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.